फाटले कितले दीस जाले तुमी ZP इलेक्शनाक प्रचार करीत आसा एज अ कॅन्डिडेट ऑलमोस्ट कंप्लीट जाला वो कितें उरलां आनीक? डोर टू डोर आमचें आतां ऑलमोस्ट फाल्यां एक दीस जालें समज सॅटर्डे जाल्यार शेल्डे पंचायत आनी असोल्डा पंचायत कंप्लीट जाता आनीक संडे मंडे ट्युजडे म्हणल्यार आमचें डोर टू डोर अवेडे पंचायत धरून कंप्लीट जातलें सामकें. तर बाब जे भाशेन तुमचें लास्ट टायम टर्माचें काम जालेलें आसा डिफिकल्ट जाता तुमकां सांगपाक लोकांक वो तुमी सगळे लोक खबर आसा वा तुमी कितें केलां पळय तें? ना लोकांक सगळ्यांक खबर आसा कित्याक मॅक्झिमम हांवें म्हाका दिसता वाठारांक सगळ्यांक एक ना एक तरी काम केल्लें आसा. एक दोन बी वार्ड सोडल्यार एक वार्ड म्हणटा पंचायतीत एक दोन बी सोडल्या म्हणल्यार कितें जालें त्या जाग्यार तेंगेलें प्रपोजल कांय येयल्लें नासलें. एकदां NOC लागून इश्यू आसता पूण मॅक्झिमम सगळ्या वाठाराक हांवें काम केल्लें आसा म्हणटकीर त्या काम करता आसतना प्लस आमी त्या जाग्यार उबे आसता लोकां फुड्यान कनेक्ट जाता म्हणटकीर तितली डिफिकल्टी जायना आनी लोकां फुडें आमी एवरी 5 वर्सां म्हाका दिसता सामकें लोकां मुखार काम करीत आहा. तेंचे मदीं मिक्स जावन सामकें काम करीत आहा. म्हाका डिफिकल्ट जायना आनीक लोकां मदीं वचपाक आतां डिफिकल्ट जायना. न्यू अशें कांयच दिसना साम डेलीचें काम अशें दिसता. फाटल्या एखाद्या कोणी विचारलें तशें कामां वाडल्या करपाचीं उरल्या वाडल्या वो कितें न्ही चिंतल्या वो कितें करपाक चिंतलो तो? पूण न्यू चिंतलें हांवें कामां लास्ट कितलीं कामां केलें हांवें 40 वर्क्स केले पूण तरी आसतना न्यू हांवें चिंतून दवरल्या न्यू बरीं कामां एक थोडीशीं कितें जाता काम आमी भोंवता आसतना आनी काम करता आसतना कितलेशे आयडेंटिफाय करून दवरले आसताय जागे ओपन स्पेस आनी ते आमगेले फंड्स सामके काबार जाले म्हणटकीर आमकां ते करपाक मेळना म्हणटकीर त्या जाग्यार बरें बरें कितें काम करपाक मेळटलें ते त्या वाठारांत जें ना तें हांवें मनां चिंतून दवरलां तें आतां येयले बरोबर हांव मुद्दम जावन ते बरे प्रोजेक्ट हाती घेतलो. इफ आट फंड्स वाडोवचे म्हणून तुमी मागतले? सामकें 100% मागतलो. आमकां एवरी इयर म्हाका दिसता 40 ते 50 लाख येताले पूण सामके फंड्स वाडोवपाचे मेजर आमचे हें आसतलें 1 कोटी तरी वर्साक आमकां मेळपाक जाय म्हण सामकें मागतलें कित्याक आमकां फंड्स वाडले जाल्यार आमगे काम त्या शिवाय आमगे आनीक मेजर अशें कांय काम आसना आनीक फंड्स वाडले जाल्यार आमकां दिसता मॅक्झिमम आमकां काम करपाक मेळटा आनी एक जिल्हा पंचायत म्हणल्यार इतली बरी की एक जिल्हा पंचायतींतल्यान म्हणटा तें सामकें फास्ट तूं आज जर तर म्हाका दिसता काम पळयलें आयडेंटिफाय केलें उतर दिलें जाल्यार एक म्हाका 2-4 म्हयन्या भितर तें काम तुका प्रॅक्टिकली लोकां मदीं दिवपाक इनोग्रेट करपाक मेळटा. आनी आमदार जेन्ना आमी पळयलें फाटल्या दिसांनी आमदारूय बाराबर भोंवता आमदार एक जेन्ना तुमी एक कोणें कितें सांगताले ते तुमी अशें दिता पूण आमदारूय बाराबर आसता. हाव मच इम्पॉर्टंट इजी जाता जेन्ना आमदारूय आसता जातलें करून जातलें म्हणटा पळय तेन्ना? आमदार आसतना आमकां कितलेशेच इजी जाता कित्याक तेगेलें रिलेशन जे लोकां बरोबर बरें आसा रिलेशन तेगे कनेक्टिविटी खूब बरी आसा आनी म्हागेल्यान तेगेलें एक ट्युनिंग सामकें बरें आसा. आमी सामकें एक दोगी जाण भोंवता आसतना आमगेलें लोकांक दोगांयक बरोबर पळयलें जाल्यार लोकांलें एक म्हाका दिसता स्ट्रेंथ लोकांक कळटा आनीक दोगांयलें ट्युनिंग बरें आसा सामकें. वॉट इज द प्लस पॉयंट ऑफ युअर कॅम्पेनिंग यू फील? कॅम्पेनिंगाक आमी जें काम केलां आयज म्हणल्यार आनी लोकां मदीं कनेक्टिविटी आसा 5 वर्सां जे लोकांच्या मदीं रिलेशन डेवलप केलां लास्ट 5 इयर्स जेन्ना इलेक्शनाक उबो रावलो आनी आयज इलेक्शनाक हांव 5 वर्सांनी उबो रावता ते रिलेशन लोकां मदीं डेवलप करून लोकां मदीं हांवें म्हागे काम दाखयलां ती म्हागे प्लस पॉयंट. आनी फायनली ओपोनंट आसा बिकॉज ह्या दिसांनी आतां फायनल लिस्टूय येयलेलें आसा सगळें जालेलें आसा वरीड? ना वरीड सामको ना पूण ओपोनंट आसात न्ही ओपोनंट दोगूय जाण आसा कॉम्पिटिशन आसा कॉम्पिटिशन हांव कांय म्हणना पूण तितून भितर ओपोनंट पूण दोगूय जाण दोनी पार्टीचे रावल्या पूण वरीड ना सामको कॉन्फिडन्स आसा 100% लोकांचे 100% म्हागे काम केलें तेजें म्हाका कॉन्फिडन्स आसा आनीक लोकांनी आतां भोंवता आसतना लोकांनी म्हाका दिसता आनी 15 काम तरी म्हाका सांगलें आहा तेजे वयल्यान कळटा की लोक परत निवडून हाडून म्हागेल्या हातीन ती काम करपाक सोदता. लोकांनी ऑलरेडी 15 कामां वयर सांगलेलें आसा आनी 100% ती हांवें एश्युरन्स सुद्दां दिल्ली आसा की एक तितून भितरले खंयची 10-12 तर कामां हांव 100% करपाक शकता कित्याक ती NOC मेळटा म्हण हांव ती जाणा आनी ती आमदारा फुडल्यान सांगलेलें आसा 100% कित्याक आमी दोगांनी काम हांवें कितें केलां तें तेकाय कॉन्फिडन्साक पंचायतीक कॉन्फिडन्साक घेवन केल्लें आसा तशें न्ही की आमगेलें म्हागे इंडिविज्युअल काम अशें वयता तशें न्ही हांव केन्नाय काम केलां हें तें लोकांक आनीक आमदाराक पंचायती कॉन्फिडन्साक घेवनूच केल्लें आसा. आयज म्हळ्यार इतलीं कामां केल्या तितून भितर एकूच काम म्हागेलें कित्याक तरी लागून एक क्रिकेट प्रॅक्टीस पीच मातशी ग्रावंडार तेंगे इश्यू आसलो म्हण कॅन्सल जाता एक सुद्दां काम म्हागेलें कॅन्सल जाल्ना आयज म्हणल्यार तें म्हागेलें प्लस पॉयंट कित्याक हांव तेंकां पयलीं करता आसतना तेंका घेवन बसता तेंचे कडल्यान आयडियाज घेता पयलीं सगळें पळयता क्रायटेरिया थंय जाता काय म्हणटा आनी मागीर काम घेता तेका लागून एक काम सुद्दां म्हागेलें कॅन्सल अशें जाल्ना नाजाल्यार कोणें ऑब्जेक्ट केला केन्ना. आतां इतलो भोंवला देखून जाल्यार आनी एक फावट वॉट इज द मॅसेज यू वूड लायक टू गीव टू युअर वोटर्स?
हांव सामकें हांवें 40 काम्स केल्या 40 काम केल्या आनी 40 काम Worth of. करता आसतना म्हाका दिसता बऱ्यांतली बरी काम केल्या. जर तर म्हाका सामकें हें आसा तुवें म्हणलें तशें 40-50 लॅक्स मेळटाले तेजे 1 crore आमी 100% हांव मागपाक सीएमा कडेन आमी जालें जाल्यार मागतले आनी 40 काम केलें तेजे 80 वर्क्स म्हाका 80 वर्क्स मिनिमम करपा जाय. म्हाका तितून भितर बऱ्यांतली बरी कामां हांवें जीं पळयलीं आसा एक थोडीशीं ती 80 वर्क्स हांव लोकांक करून दाखयतलों. थँक्यू.